गोय सरकार आनी कर्नाटका सरकार हेंच्यानी दोगांयनी मेळोन आयज आमचे परत एकदां मादेचो गळो आवळ्ळो आसा. खुबशे मिनिस्टर, खुबशे मंत्री जेन्ना इलेक्शन टायम येता जावं जेन्ना तेंकां मिडियांच्यान क्वेश्चन येता तेन्ना सांगता की जी म्हादई आमची आवय आनी तेका लागून आमी कितेंय करपी. असोच एक आमदार प्रियोळ मतदारसंघाचो जो आयज मिनिस्टर, स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा आनी कला आनी सांस्कृतीक मंत्री आसा. तेणें एक स्टेटमेंट दिल्लो की म्हादईचो एक सुद्दां थेंब पळयल्यार आपूण ह्या सरकारान आसचो ना म्हणून. हांव तेका याद करपाक सोदतां की आयज कर्नाटका सरकार आनी आमचो गोवा सरकार हेंच्यांनी आमची म्हादय कायमची विकलेली आसा. सगळे जे डिबेट जाताले तेजेर पूर्णविराम दिल्लो आसा. जवळ जवळ 7.56 TMC उदक आसा तें आमचें वळयल्लें आसा. आनी आयज जो डेटा आमचे कडेन येता वेरियस माध्यमाच्यान डेटा आमचे कडेन येता तितून आमी पळयता की अरावंड 43% आमचे गोंयकार आयज म्हादईचेर डिपेंड आशिल्ले. आनी आयज जे इश्यू आसा इतके भयानक लेवलाचेर आसा की गांवां गांवांत वाड्या वाड्यार उदकाचो इशू सगळे कडेन आमी पळयता. तशेंच प्रियोळ मतदारसंघानूय आमी कितकेशेच इशू उदकाचे लावन पळयता. तिवरे वाठारांत आयज उदक ना, सावयवेरे वाठारांत आयज उदक ना, लागींसर जी कॉन्स्टिट्युएंसी आसा कुंभारजो वाठारांत उदक ना. मागीर वयर जर वागुर्म्या गेलो जे जाग्यार ओपा वॉटर प्रकल्प आसा तेज्या वयरूच वागुर्म्या गांव आसा थंय उदक ना. सगळे लोक प्रोटेस्ट करता, फोन येता आमकां कितकेशेच उदकां लागून आमकां उदक मेळटलें काय म्हणून अशें करून फोन येता. पूण हो आमदार आसा तें कांयच पडलेलें ना. तेणें खंय तरी ती आपली एक इमेज केल्ली आसा शाहजहानाची, ती जर पुसपाक ताका दिसता जाल्यार स्वताचो एक जाणें प्रिंसिपल दवरचो आनी रिजायन करचें गोवर्मेंटाच्यान. कित्याक तेणेंच तेजी उतरां सांगलेली आशिल्ली की आपूण एक एक थेंब सुद्दां पळयल्यार हे सरकारान रावचो ना म्हणून. खरेंच जर ताका लालसा ना जाल्यार तेणें रिजायन जावचें. कित्याक वाठार आमचो आसा तो सारको एक कुळागरां एक शेती प्रधान वाठार आसा. त्या वाठारांत आयज कुळागरांक उदक ना, कितकेशे जाणां मळे रोयता थंय उदक ना. हें तेज्या दोळ्या फुड्यान दिसता आसतलें, तेजे कडेन कंप्लेनी येता आसतल्यो, ताका जर खरेंच दिसता, खरेंच जर लोकांची काळजी आसा आनी जर तो स्वता जो फाटले दिसांनी संभाजी शिवाजी स्टेजीर जातालो पूण ताका जर तेच तो आपली इमेज दुसऱ्या कडेन दाखयतालो पूण देवान ताका दाखोवन दिलें फाटल्या असेंब्लीन जेन्ना तेणें आपूणच जावन सांगलें की शाहजहानान तें टेंडर सुद्दां काडनाशिल्लो म्हणून ताका शाहजहान हें नांव पडलेलें आसा. तेणें दाखोवन दिवचें आनी आपूण रिजायन जावचो. देव बरें करूं.